दक्षिण गोंया भितर आमी जिखपाक शकले ना आनी त्या वेळार तातूंतल्यान थोड्याशी धर्मगुरूंची इंटरफरन्स जी आसा हें तातूंतल्यान खासपणे पयलीं दिसतालें उलयताले पण आमी केन्ना उलोवं नाशिल्ले पण आज स्पश्टपणे जेन्ना निकाल पळयतकच लक्षांत आयलें आनी त्यामुळे तो निकाल आमी एक्सेप्ट करतात. येस, हे पोलरायझेशन जाला आनी हेजे प्रूफ आमी कितलेशे तुमकां सांगूंक शकता की हे पोलरायझेशन कशें कशें आमच्या सावथ गोवा भितर जाल्लेलें आसा. आयज आमी पळयतात की जे सालसेटीन जे पोलरायज जाला कितें तेजे वाटेन टोटल एक वाटेन वोटिंग जाल्लें आसा ते आमी सगळ्यांनी पळयलेलें आसा आनी स्टील आमचो स्टँड जो आमचो पार्टी अध्यक्षाचो स्टँड आसलेलो येस वी स्टँड बाय दॅट की येस सावथ गोवा भितर आमचें पोलरायझेशन जाल्लेलें आसा. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्याकच तशें जाल्लें आसा कळ्ळें न्ही. धार्मीक जे गुरू आसात तांचे कडच्यान खूब मोडे कॉन्सल्टेट एक सायडीन करपाचें जालें. सो इट इज युज्युअल हें आसा ह्या वेळार चड जालें. अदरवायज पसून तें जातलेंच न्ही. सो दॅट इज नॉट द रिजन. वी हॅव टू फायंड अ वे आउट. So many things happen at election time. Elections are now over. There should be peaceful coexistence. We should forget everything. This is not the time to debate. As a party, we have to introspect. आमी चिंतून आमी पळोवपा जाय कित्या कारणां लागून आमकां कमी लीड थोडे कडेन मेळ्ळी ती. हें आमचें कर्तव्य जावन आसा. एका दोश दी तेका दोश दी हें सारकें न्हू. सी आय थिंक there is something called immediate reaction. Person feels very strongly about something. Now time has passed. It is time to get back to work for the people of Goa, and we have got back to work for the people of Goa. पृष्ठ प्रत्येक जे आसता ते पृष्ठ प्रत्येक समाजाचे आसता. आमच्या हातूंतूय पृष्ठ आसा, कॅथलिकांतूय आसा आनी दुसऱ्या समाजातूय ते आसा आनी तांचे एकूच आसा तांणी बरे लोकांक बरे विचार लोकांक मुखार मांडप. कोणी जर तांचो एक्टिवली पॉलिटिक्सान आयला तें बरोबर न्हय पूण तरी आसतना त्या विशयाचेर हांव कांय उलयना. हांव इतलेंच म्हणटा की आमचेच कार्यकर्ते कमी पडल्या आनी त्या खातीर आमी तो सिटलूच जाला. जे कार्यकर्त्यांनी बरें काम करपाक जाय आशिल्लें ते कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आमकां दिसूना. साउथ गोवाचे कॅप्टन विर्यातोक 2,16,000 काय 17,000 वोटिंग जाल्या. कॅथलीक वोटर्स इन साउथ गोवा इज नियरली अबाउट 1,20,000 ऑर समथींग लायक दॅट. सो उरिल्ले 90,000 वोटिंग कितें कॅथलीक प्रिस्तांनी सांगिल्लें वोट कर म्हणून. हांचे जे कॅडर आसा, हांची भारतीय जनता पार्टीचे फेलियर जे आसा, हांचे जे तांणी विकत घेतिल्ले आमदार आसात तांचे जे फेलियर आसा ते कवर अप करपा खातीर यू आर ब्लेमींग द प्रिस्ट. What about Nasik? What about Salasar Balaji? What about Ramtek? What about Ayodhya? हांगाय आशिल्ले हे जे प्रिस्ट आसा ते थंय हल्ल्या तुमचे उमेदवार. थंय कोणाक ब्लेम करता? थंय तुमी हिंदूंक ब्लेम करपाक लागल्या. बीजेपी स्पोक्सपर्सन आनी एक डिफेक्टर एमएलएन काल प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या आनी तांच्यांनी तांचो जो डिफीट गोंयांत जालो जे सावथ गोवा ते सीट हरल्या ताजे खातीर तांच्यांनी गोंयचे कॅथलीक प्रिस्ट जे आसा तांकां डायरेक्टली ब्लेम केला. आमी हे गजालीचो निशेध करता काँग्रेस पक्षाचे वतीन आनी एक गजाल बीजेपीक सांगपाक सोदता की कम्युनल हेट्रेडाचे हे विश गोंयांत पसरोवपाचें बंद करा. कित्याक आतां हातूंच्यान तरी तुमी लेसन घ्या की लोकांनी तुमकां रिजेक्ट केल्या तुमच्या मिस गव्हर्नन्सा खातीर, तुमच्या फटींगपणा खातीर, तुमचे मस्ती मोद जो तुमी दाखयताले ताजे खातीर आनी जे मॅसिव करप्शन जालां आनी जे तुमी डिफेक्शन्स केल्या डेमोक्रेसीचे अगेन्स्ट जी तुमी स्टेप्स घेतल्या ह्यो गजाली तुमच्यो लोकांनी रिजेक्ट केल्या. जेन्ना तो बीजेपीक फायदो जाता तेन्ना बीजेपी योग्य आसता आनी जेन्ना ते हरता ते चर्चीक ब्लेम करपाक सोदता. एक कम्युनल हेट्रेड दोन गटां भितर झगडी घालप हो तेंचो उद्देश आसा आनी त्या खातीर आयज हांवें मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर फॉर्मली वचून कंप्लेन दिल्ली आसा. गिरीराज पै वेर्णेकर आनी संकल्प आमोणकर जेणी काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन चर्चीचेर हल्लो करपाचो प्रयत्न केलो. तातूंतल्यान कितें जाता, तातूंतल्यान जे मणिपुराक घडलां ते रिलिजियस लिडराचेर कोणूय येवन एटॅक करपाक शकतात.